सर्वेस्पराचे देवाक तूं बुसलोय आनी ताची एकल्याची सेवा भुक्ती कोतलोय. सर्वेस्पर तुझ्या देवाक तूं बुसलोय आनी ताची एकल्याची सेवा भुक्ती कोतलोय. ओ तो देव स्वर्ग आनी संवसार दोनी दिसता आनी ना दिसता सगळ्याचो रोसणार. ओ तो देव Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. मैं मार्गा बंधन वाकणे दिन वसुता. Hallelujah, तू मुझे देव तू मुझे धोनी. Hallelujah, you are my God and Master. Hallelujah, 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 Hallelujah. I worship and adore you. Hallelujah. Santa Bhakta Sangata. Hallelujah, tu divani doni. Hallelujah, surus ni surusnar. Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Subhi Sukti and Bhakti. Hallelujah. Sugadusi Chinavan. Hallelujah. Jinde Vaksat Maninatan Chinavan. Hallelujah. Subhi Pidik Sapalel Chinavan. Hallelujah. Sugam Chaburge Chinavan. Hallelujah. Karnadja Gobaila Chinavan. Hallelujah. Mi paat ki usko dunia se mugam ka favor. Hallelujah.
in my life. More love, more love, more power, more power, more of you in my life, more of you in my life, more love, more love, more power, more power, more of you in my life, more of you in my life. I will worship you in all my life. I will worship you. I will worship you with all my might, with all my might. I will worship you. I will worship you with all my strength, with all my strength. For you are my God. You are my God. You are my God. You are my God. For you are my God. For you are my God. You are my God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, whom shall we go? You are words of eternal life. You are the Son of living God. Saiba, konashi moon ame vetele ahu. Saiba, konashi moon ame vetele ahu. Jive deva, konashi moon ame votu. Tudo chiwadi, tudo chive deva sapu. तुझी उतरा सांस ने चाची बिता चा देखूं दावी दावी आयलिया तुझी सोची दावी दावी आयलिया तुझी सोची से बच्चे वाकणी करो हालेलुया हालेलुया थोड़े बंद करेंगे हालेलुया हालेलुया Hallelujah.
महिमा तुका हालेलुया वाकारे तुका हालेलुया देवाने दोन्ही स्तुरां तुका समर्पित हालेलुया तू म्हजो देव हालेलुया सगळ्यार गावंदन Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. वडल्यान दोन्ही हात उभारून हालेलुया Hallelujah. वडल्यान हालेलुया Hallelujah. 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 भावनो आमी भुरगेपणार एक गेम खेळटाले इंग्लिश भाशेन ताका म्हणटा हायड एंड सीक कितें म्हणटा तुमी कोंकणी तुमचे भाशेन Apalipa. आपा आनी लिपा घोडे आनी थोडी दुसरी घोडे दुसऱ्या गांवांनी दुसरी म्हणटली आपा लिपांनी कितें करता सगळे लिपतात आनी कोण पण धरपाक आहा ताणें बी कितें करूंक जाय दोळे धांपपाक जाय कोण हुंचे गेले ताका कळोंक जायना म्हळ्यार तेणी दोळे बंद करूंक जाय आनी मागीर सगळें लिपले उपरांत तो 1 2 घोडे 20 मिनिट्स जाले नोकांव आनी मागीर ताणें सगळें कितें करूंक जाय सोदपाक जाय पावडे न्हू आयज बी मनीस देवा फुडें एक गेम खेळटा कसली गेम ती आपा आनीक लिपा आयज बी मनीस देवा कडेन एक गेम खेळटा नांव कितें आपा आनीक लिपा आतां ही आपा लिपा गेम कित्याक केन्ना खेळटा कित्याक खेळटा जायते प्रश्न मनीस आपा लिपा ही गेम खेळटा पातोक कोत्ता तेन्ना मनीस ही गेम खेळटा आनीक तो लिपता मनीस लिपता आनी दुसरी फावटी थोडी फावटी गेम खेळटा आपले मोजी खातीर खंय लिपला मनशाक लागून खबर ना खंय लिपला तो पूण देव जाणा एक मनीस खंय लिपला तो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 बाबडीनो देवाच्या हाजीरपणावेली आमच्यांनी कोणाच्या लिपोंक दोरयान गेल्यार कोण आहा तिसरे म्हणशात तूं दोरयान वशी दोरयान कोण आसा देव आहा वो दोंगरार वशी जमणी भितर लेगून अशी खंयसर तूं वशी सगळे कडेन देवाचें हाजीरपण आसा आनी ह्या देवाच्या हाजीरपणांतली कोणाच्यान लिपोंक सांगात देवाच्या हाजीरपणांतली कोणाच्यान लिपोंक जायना म्हणून एकामेकाक सांगात कामोन सांगात एकामेकाक उडगास करात म्हाका सांगू नाका तुमचे शेजाऱ्याक सांगात रायटाक थोडें आयकूंक लेगून ना दिसता म्हाका देवाच्या हाजीरपणांतले कोणाच्यान लिपपाक
खंय म्हूण लिपतले आमी देवाच्या आजीरपणा हॉस्पिटलां अशी दोतोर आहा ते जाले ह्या हॉस्पिटलाच्या बेडार कुश्टवताना लेकून कोण आसा देव आसा तूं बोणकोणीन वयशी बोणकोणीन लेकून कोण आसा खंय वस्तू तूं वेता ती सोद देव आसा आसलो सदांकाल देव देवाच्या हाजीरपणान कोणूच लिपोवंक शकना कोणूच लिपोवंक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबडीनो कितले लेकून सो ते देवाचे उतर आमी वाचुया बुक ऑफ Psalm 139 verse 7 स्तोत्रांची पुस्तक 139 ओळी 7 पेज नंबर 1055 1055 verse 7 पेज नंबर 1055 थोडी बायबल हांगासर आहात ही मातशें कोण वाचूंक जाणा ताणें वचची मातशें बायबल उक्ती केल्लें जाय म्हाका देर इज अ बायबल यो कोणाक उक्ती करात verse 7 तुझ्या आत्म्या कडचो खंय म्हूण पयस सोडून वचू तुझ्या आत्म्या कडचो तुझ्या हाजीरपणाचो खंय म्हूण हांव वचूं अशें सदमनाका सोऱ्याच्या बारार लेगून गेल्या देव आसा खंय वच हे देवाचें हाजीरपण सगळ्याक आसा आनी सगळ्याक तुज्या हाजीरपणांतलो तुज्या आत्म्या कडचो खंय म्हूण पयस सरून वचूं कितें म्हणलां तुज्या आत्म्या कडचो खंय म्हूण पयस सरून वचूं मागीर तुझ्या मुखा वेलो खंय म्हूण पळोवन लिपू तुज्या मुखा वेलो खंय म्हूण पळोवन लिपू तूं खंय लिप देव तुका रोकडाच सोदून प्रिती मनीस देवा कडेन गेम खेळटा कशी गेम ती आपा लिपा आनीक लिपा लिपा आपा लिपा पूण देव तुका रोकडाच सोदून काडटा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पवित्र पुस्तकान बरी एक वपार आसा ती उक्ती करात लूक चॅप्टर 15 लुकाचे शुभवर्तमान 15वा अविसूर Luke chapter 15 verse 11 onward page number 1894 बाबडीनो हांगासर एक पूत लिपता कोणाक लिपता तो बापाय खंयच्यान पयस वेता बापाय खंयच्यान पयस वेता वो पूत लिपता कोणाक लिपता बापायची नदर पोतून पडलोली पयसल्या गांवांत गेलो तो वाव आतां बरें जालें मनीसय बी पातो कोत्ता तेन्ना कितें वयता पयस वेता आनीक पातो कोर आनीक वायट कोर कोण म्हाका नाका कोण म्हाका पळयना आनीक ही आपा लिपाची गेम खेळटा आसतना हे पुतान आपले दोळे बंद केले कोणाचे दोळे बंद केले पुतान आपले दोळे जशी माजर हुंय दूध पिता आसतना कितें कोत्ता कोणाचे गो तुमचे आपणाचे दोळे बंद कोत्ता
दूध पिता आसतना माजर खंय आपले दोळे बंद केले, कांय परवा ना. एक सायडीन दोळे बंद केले आनी मनान कितें चिंता, आपणाक कोण पळयना. म्हणल्यार हांवें म्हजे दोळे बंद केले म्हणल्यार हांवें सगळ्यांचे दोळे, हांवें म्हाका फटयलो म्हणल्यार हांवें सगळें कितें केलें, फटयले. अशेंच हे पुता सगळें घडटा. हे पुतान आपले दोळे बंद केले आनी बापायच्या दोळ्यावून कितें जालो, नदरेवून पयस गेलो. आनी पयस गेलो उपरांत कितें घडलें? लूक चॅप्टर 15 verse 20. आणि उठून तो आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो. बरें उतर पळयात हांव. उठून आपल्या बापायशी तो गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो. पुतान दोळे बंद केल्ले पूण बापायन दोळे बंद करूंक ना. मनीस आपले दोळे बंद कोत्ता. मनीस पातो कोत्ता तेन्ना आपले दोळे बंद करता. पूण देव आपले दोळे बंद करिना. प्रेज द लॉर्ड, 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 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. मनीस कोणी मनशाचे दोळे बंद कोत्ता सायत पूण देव आपले दोळे बंद केन्नाच करिना. वो पूत आपले काळीज धारून करून बापाय सुशिल्लो पयस गेल्लो. आनी एक फावटी सांगला तुमकां हांवें, आवय बापूय संवसारान आसतना भुरग्यांक आवय बापायच्या दायजाचो कसलोच अधिकार ना. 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 केन्ना अधिकार आसा म्हूण सांगलें? मेले उपरांत. आवय बापूय बापूय मेले उपरांत. जिवे आसतना ना. हा? मेले उपरांत. मेले उपरांत. मेल्या उपरांत ह्या पुतान केन्ना वांटो मागलो? कोणा कडेन मागलो? भावा कडेन मागलो? वो भयणी कडेन मागलो? कोणा कडेन मागलो? बापाय कडेन. बापाय कडेन मागलो. आनी म्हज्या दायजाचो वांटो म्हाका दी. ताचे पयलें ताणें म्हणूंक जायलें म्हजो बापूय कितें जालो? सोंपलो, मेलो. बापूय जिवोस आसतना ह्या पुतान कितें म्हणलें? बापूय जितो आसतना बापायक पुरलो. दुसऱ्या उतरांनी बापूय म्हजो कितें जालो? मेलो. कोण कोणाक सांगता? पूत कोणाक सांगता? आपल्याच बापायक सांगता. हे सांगपाक जे काळीज मोवाळ वय वय खंय कोण दोळे बंद केल्या ती. तुजें काळीज काकुसार. तूं बापूय, तूं पूत कसो बापायचो? ना. पूण काळीज कितें केलें ताणें? धारून केलें. आनी बापायक सांगलें म्हजो बापूय मेलो पूण तूं आतां वांटो दी. हे पुतान काळीज धारून केलें खरें पूण बापायन काळीज धारून तें पळयात. वर्स 20 सकयल दुसरो भाग आसा तो. ताचे आनी पयसूच आसतना ताच्या बापान ताका देखलो आनी ताचे काळीज चुरचुरले. ताची काळीज चुरचुरले. चुरचुरले. कोणाची काळीज चुरचुरले? बापायचे. बाबड न्हू. मनीस पातो कोत्ता तेन्ना आपलें काळीज कितें कोत्ता? धारून कोत्ता. तूं देव न्हू. तूं देव न्हू. हांव देव. म्हजे पातोक देव. काळीज कितें कोत्ता? धारून कोत्ता. पूण देव मनशा सगळीं कितें कोत्ता? मोगाळ दोळ्यार जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बाबडी न्हू ताणें वांटो व्हेलो. सगळी आटली पडली माथ्यार मारली आनी तो पयशिल्ल्या गांवान गेलो. गांवान वचून कितें केलें तें जाणा तुमी?
पयशिल्ल्या गांवांत वचून कितें केलें सगळीं मस्तेपणां सगळीं खोटेपणां आनी सगळीं पातकां कितें केलें ताणें केलीं सगळीं पातकां ताणें केलीं आनी सगळें वगडायलें कितें केलें सगळें घेवन गेल्लो सगळें वगडायलें भावडे न्हू जेन्ना बापाय सशी आसा तेन्ना सगळें कितें आसलें आनी बापाय सशीलो पयस गेलो तेन्ना सगळें काबार केलें कितें काबार केलें ताणें कोण सांगता ह्या पुतान बापाय सशिलो बापायच्या घरांत सरलो पयस गेलो तुजी नदर लेगून नाका म्हाका तुजी नदर म्हजी पडलोली तुजो आवाज म्हज्या कानार पडलोलो नाका मनीस बी तशें कोत्ता पयस वेता देवाचें उतर आयकूंक नाका देवाची नदर म्हजी पडलोली पूण देवाची नदर पडनासतना उत्ता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 कितें वगडायलें ह्या पुतान पयस वचून पयली ग्रेसकाय वगडायली सगळी ग्रेसकाय वगडायली आनी कितें वगडायलें हा कितें जिवीत पिड्यार केलें जिवीत वगडायलें आनी कितें पिड्यार केलें आनी कितें पिड्यार केलें जेवण ना खाण ना आनी कितें पिड्यार केलें ताणें कोण सांगता कोण जावं पावलो तो दुकोर देवाचो पूत आमी देवाची भुरगीं दुकराची भुरगीं न्हय दुकराचे पेडे न्हय आमी बाबडी न्हू मनीस देवा सगळे पयस वेता शांती पिड्यार जाता तूं पातकां तर वशी पयलें बरें दिसता वाव कमॉन रॉक ऑन एंड ऑन आनीक पातो कोर आनी मागीर वेळ येता सगळें काबार जाता देवान दिल्ली कृपा काबार जाता देवाचो मोग तुजे सगळें उणें जायत वेता आनी मागीर तूं दुकोर कोण माकूड कोण फातोर बाबड न्हू देवा सशी आमी परतून येवपाक हो पूत परतून आयलो हे पुतान आपल्या बापायचें नांव कितें केलें पिड्यार केलें घराक नांव आसलें तें घराचें नांव आयज जायते आमी क्रिस्तांवां आमच्या बापायचें नांव कितें कोत्ता पिड्यार कोत्ता जायत पाटी हांव सांगता खंयचे हिंदी मुवीक एक बेबदो आसूंक जावो कोण आसतलो जॉनी टॉमी कोणाक एक समज एक चेडवाक प्रॉस्टिट्युशनाचो रोल दिवपा जायो कोण आसतलें मारिया आयकलें मारिया कॅथरीन कोण तरी आसतलें कोण एक समज बरो सोरो पिवन भोंवता घुंगटे कितें आसतलो पुरीस नाल्यार कानाक फुरचें आसतलो बट बाबडी न्हू आयजूय बी ह्या बापायचें नांव कितें कोत्ता आमी पिड्यार कोत्ता तोरी आसतना हो बापूय दारून न्हय तोरी आसतना हो बापूय आपल्या भुरगे सवें दारून न्हय मोगाळ बापूय हालेलुया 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 पावण आयज जायतीं जाणां देवाक सोदतात जाय जाणां एकटो आनी दोगूच न्हय
हे तांच्या जिवितांतले सगळें संपारलें, सगळें सोंपलें, सगळें सोंपलें. आयज जाय जाणां देवाक सोदतात. पळोवया, थोडी तर जाग्याक आयल्यात, सगळीं येवंक ना जाल्यार थोडी ह्या विचित्र पुता भाशेन कितें जाल्यात, जाग्याक आयल्यात. पळय तो विचित्र पूत हें सगळें वगडायलें, जेवण ना, खाण ना, कांयच ना. अशे वेळार वर्स 17 हो पुतान कितें केलें? शेगी सोयऱ्यानार येवन ताणी म्हणलें, कितले दिसवड्याचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो जायसर जेवण खावून आसात, आनी हांव हांगा भुकेन मरता. बाबडेनो, सोयनारार आयलो, सितीदान आयलो, गोडेन पडलोलो गोडे सायड, आशे फाटल्यान धांवलो जायत, पातका फाटल्यान धांवलो. तो आतां सितीदार आयलो. कितें कळ्ळें ताका आतां? म्हज्या बापायच्या घरान नाका पुरो जायसर. जायत पाडे आमचे तरणाटे सांगतात, फादर आमच्या हॉटेलान न्हू जाय तें जेवण, मागीर बरें जेयात आनी गोड जायात मरे, बरें काम करात रे. ना रे फादर, जाय तें जेवण आमकां जेवपा दिनात. खंय घालतात? डस्टबिनाक घालतात. आनी कळना आसून तुमी जेवात म्हणलें. जाय तें जेवण, नाका पुरोसो जेवण, पूण मनशाक जेवपाक मेळना. ह्या पुतान कडेन पयलो बरो फास्ट हॉटेलान बी जेवलो आसतलो. आयज ह्या डिस्कोन त्या डिस्कोन, ह्या क्लबान, हांगा प्रॉस्टिट्यूशन, थिंगा कोलवंता सांगाता सगळ्या भोंवलो आसतलो. पूण आतां ताचे लागीं जेवण बी खाण. आतां म्हजे लागीं तेका कळ्ळें, आतां म्हजे लागीं कांयच. पूण खंय हा? बापायच्या घरान जाय तें जेवण आसा. नाका पुरो जायसर पोटार मुटयो मारून कोण जेवतात? दिसवाड्याचे मानाय जेवतात. भावणो, जाय ती पावटी देवाची भुरगीं उपाशी आहात. चूक कोणाची? हो पूत उपाशी आसा. चूक कोणाची? बापायची, त्या दुसऱ्या भावाची, मानायची. चूक कोणाची? ह्या पुताची. तो कितें केलो? पयस गेलो. आयज जाय ती क्रिस्तांवां कोश्टवतात. आयज जाय ती मनशां जिवितान कोश्टवतात. कितें केलां म्हूण? पातक केला म्हूण पयस गेल्यान. असे बाबणा खातीर देवाक उलो करून म्हणया, हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. वर्स 18. तर हांव उठून म्हज्या बापायशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आडपातो केला. म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आनीक म्हाका फावना. तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी उठून तो आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताच्या काळीज चुरचुरले. आनी धांवून बसून ताणें ताका वेंग मारली आनी ताचे उमे घेयत रावलो. पुतान ताका म्हणलें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आडपातो केला. म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आनीक म्हाका फावना. येस बाबडी न्हू. आतां जाय ती बावडी आमी देवासली पयस वेता. पूण ती पयस लेकून हे पुताक कशें कळ्ळें हांव दुकोर म्हूण? जेवण खाण कांय नासलें. पूण हे पुता सवें हें ओळखून घेवपाक देवाचें हाजीरपण ताची सवें आसलें. पूण बाबडे न्हू, आमी पातक कोत्ता लेकून थंय लेकून देव तुजे बरोबर आनी जी कोण मानून घेता देव म्हजे सांगाताक आसा, ती परतून देवाची येता.
ती परतून देवाशी येता थोडे फावटी आमी देवा सयली पयस वेता कित्याक आमचे लागीं सगळें आहा आमचे लागीं म्हजे लागीं म्हाका देव कित्याक जाय हे पुता सवय बी ताका दिसता म्हजे लागीं सगळें हे दिसांनी हांव आमच्या समुदायानी वेता हे समुदायान लोक येना कित्याक येना जायतीं कारणां आसतलीं जायतीं कारणां आसतलीं तातलें एक कारण आदीं लोकां लागीं सगळें नासलें पण एका मनशाक आख्खी समुदायाची कितें आसली गरज आसली जल्मान ते मरो पर्यंत आदीं सगळे पाट भुरग्याचो जल्म खंय जातालो घरान आदीं ही मरणां कोण मेलो जाल्यार ताका व्हरपाक कोणाची गरज पडटाली कोणाची गरज समुदायाची लोकांची आयज गरज आहा आयज एक फोन मार आनी ते सगळे धांवन आयले ते मागीर 50,000 जावं ना 1,00,000 जावं चल घाल तूं आदीं एकामेकाची अवलंबन आसली एकामेकाची गरज आसली आयज शेजाऱ्याची गरज जाल्यार गरज ना जाल्यार येतली कशी आयज एका शेजाऱ्याक दुसऱ्या शेजाऱ्याची गरज आनी तातूंत आयज जाय जाणां इगोर्जी बी येनात देवाची लेकून गरज आमगे सगळें म्हणून म्हाका कोणाची गरज ह्या पुता सगळें सगळें आसलें वय ना सोडून कोण नासलो देव नासलो बाप नासलो ह्या पुता लागीं जेवण खाण न्हेसण 5 स्टार हॉटेल सगळें आसलें पूण फक्त नासलो कोण बापूय नासलो आमचे लागीं आयजूय बी सगळें आहा आयज सगळें आहा संवसारा लागीं आयज भुरग्यांक तर विचारची तरणाट्यांक तर विचारची थोडे घराब्यान विचारची सगळें आसा एकूच सोडून कोण ना देव प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 सगळें आसा पूण देव ना असल्या संवसारांत आमी जियेता आनी अशें घडटा तेन्ना कितें घडलें हें पुता सगळें वर्स 14 आनी ताणें सगळें ओगडावन उडयतच आनी ताणें सगळें ओगडावन उडयलें आयज मनीस सगळें ओगडायता जेवण पिड्यार न्हेसण पिड्यार वखदां पिड्यार जिवीत पिड्यार चडशे मनीस आदीं ती सांबाळटालीं आदीं कितें करतालीं सांबाळटालीं आयज संवसारान भूक आसा कितलो लोक मिलियन्स पीपल आर हंग्री लाखांनी लोक कितें आहा भुकेन आहा पूण कितलें जेवण पिड्यार आसा कितले रोग पिड्यार आसा जाय तो लोक कितें आसा वेगळो आसा आयज चडशे मनीस हांवें म्हजें आदीं पिड्यार करिनासलीं म्हणटरी हें सगळें ओगडायल्या उपरांत कितें घडलें आनी ताणें सगळें ओगडावन उडयतच त्या गांवांत एक व्हड बूक पडली आनी तोय ओडच्योनीक सांपडलो तेन्ना पूत आसलोलो म्हूण गेल्लो नासलो म्हूण गेल्लो आसलोलो म्हूण गेल्लो आनी तोय बी कित्याक सांपडलो ओडचोणीक सांपडलो जायते फावटी आमचे लागीं आसा म्हूण आमी वेता आनी सगळे बुक्स बूक पडली आनी होय बी पूत कित्याक सांपडलो गोडशीक सांपडलो आयज संवसार बुकेक म्हणल्यार देवाची मोगाक ताणेला देवाच्या हाजीरपणांत ताणेला आनी देखून मनीस पयस आनी पयस वेता आनी देवाची बूक आनी तान अदीक वाडटा हालेलुया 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 ही स्टोरी विचित्र पुताची ही स्टोरी जावं येता तुजी आनीक
तुजी आनीक म्हजी म्हजी हे म्हजे सगळें आहा म्हाका कोणाची गरज ना कोणाच्या हाजीरपणाची गरज ना देवाचे लेकून म्हाका म्हाका गरज ना अशें म्हणटा तेन्ना सगळे बुकेक तानेक आनी सगळ्या दुमाड्याक सांपडटा दुसरें कारण मनीस कित्याक लिपता कित्याक लिपता भावणू मनीस लिपता आपल्या गर्वाक लागून हो पूत बाबाय कित्याक गेल्लो पयस गेल्लो कितें जाय म्हण ताका मोज जाय बाबायन विचारलोलें नाका संवसार जाय पातोक जाय म्हण गेल्लो आतां बाबाणू ईश्वरी आदाम आनी एव पातोक केला तेन्ना कितें केलें ती कितें केलें कोणें सांगलें तांकां लिपोवंक म्हण मनीस मनशाची काणी पातकाची काणी पातोक केलें कितें कर बरें लिप आनी पोतून उडय माजराची गजाल केल्या माजर खंय नंबर 1 आनी 2 केल्या उपरांत कितें कोत्ता कितें कोत्ता पयला तुमी केन्ना पयला दूद पिता आसतना दोळे बंद कोत्ता आनी आपणें नंबर 1 2 केलो कितें कोत्ता तेजेर कितें घालता माती ओडटा ती माती ओडली म्हण नंबर 1 2च तो म्हणटा बाबा न्हू ही आदाम आनी एव पातोक केलें तेन्ना ती बी कितें जालें कितें केलें ताणें लुपली लुपली ती लुपली खरें पूण देवान आपालिपा हेळ्ळी खरी पूण कोणें सोदून काडली तांकां देवान सांगलें चल्लें आदाम तूं खंय आसाय म्हजे बाबा आनी भयणी तूं आनी हांव पातोक कोत्ता तेन्ना हांव लिपतां पूण देव देव आमकां सोदूंक येता देवाच्या आत्म्या सरशिल्ली आमी खंय वेतेली लिपोवप म्हणल्यार कितें तो म्हणटा आय एम नेकड हांव वेगळो आसा वेगळो आसप म्हणल्यार कितें जायते जाण दाखयतले थोडे फावटी आमचे क्रिबान बी दाखयताय वेगळे म्हळ्यार असलें वेगळेपण न्हू आंगार कांय रोप ना हें आदाम एवेचें जिवीत न्हय वेगळेपण म्हणल्यार पवित्र पुस्तकान हांवें म्हाकाच खाला उडोवप हांवें म्हाकाच कितें करप वयरसान सोकलाक उडोवप हांवें लिपोवप म्हणल्यार नेकडनेस म्हणल्यार हांवें म्हजेंच नांव कितें करप ते पुतान बाबायचें नांव पिड्यार केलें आनी तो पूत आसलो तो तिका दुकरा बोले कोण जालो दुकोर जालो हांव लिपतां हांव विंगडो जाता म्हणल्यार हांव म्हाकाच कोण वयर आसलो तो कितें कोत्ता सोकलाक उडयता अशें आतां एबी सगळें घडलें वेगळेपण म्हणल्यार लॉस येवप वेगळेपण म्हणल्यार सगळें जिवितांतलें कितें जावप सांडप आनी सगळें ओगडावप हालेलुया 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 बाबा न्हू देवाचें हाजीरपण मनशाक पोत्तून देवाचें हाजीरपण मनशाक पोत्तून कुरपेन भरता कित्यान भरता कुरपेन भरता तूं कितलोय थर्ड क्लास मनीस जावं तूं पडला हो पूत सिद्धीदान आयलो सैनारार आयलो कितें म्हूण सैनारार आयलो तो हांव हिंगा कितें खाता दुकरांचें खाण तें खावपाक लागून म्हाका सुशेग ना दिनात कोण दिनात दुकोर दिनात बाबणी न्हू आयज मनीस सैनारार येवपाची गरज आयज मनीस सैनारार येता तेन्ना मनीस बागेवन जाता ह्या पुताक बापायन कितें घातलें पयलें चाललें हे सगळे पयशे खंय घातले चाललें ताणें ना देव बी विचारना
हे पूत दुकोर जावन आयिल्लो दुकरांनी म्हाका तेच्या आंगा घातला तेमी हायले आसतले दोन हात आसतना तेच्या आंगाचेर लेगून कितें केलें आसतलें कोणे हायले कोणे हाडले दुकरांनी आनी विंगडो धाडलो आसतलो कोणाक कोणाक दुकराक पुताक म्हणजे बाबायन कितें केलें ताका कितें घातलें हा बोऱ्यांतलें बोरें आंगोस घातलें दुकोर जावन आयलो ताका न्हेसयलो ताका न्हाणयलो आसतलो आनी सगळो दुकरांचो सगळो तो घाण गुट्टान काडली आसतली म्हजे भावा आनी भयणी पातकान आमी जेता तेन्ना आमकां घाण मारता पातकान जेता तेन्ना कितें मारता घाण मारता बरें कुमसार कोत्ताय तेन्ना देवाची कृपा घसघशीत आमचेर वता हालेलुया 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 कितली तांबडी लाल पातकां जावं बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 1 वर्स 18 इसायास प्रवादीचें पुस्तक बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 1 पळयात देव कसो आपल्या आजीरपणान संस्कारा वरवीं आमकां कितले नितळ करतात पळयात बुक ऑफ आयसाया chapter 1 verse 18 page number 1291 येयात तू पयस गेल्यात न्हू ती कितें करात आतां लागीं येयात कोणा लागीं येयात देवा लागीं येयात हो पूत पयस गेल्लो देव आपयता देव बाप रावता पुताक तुजी तुका आनी म्हाका रावता आपल्या आजीरपणान बरोवंक मागीर उलोवन पळोवया उलोवन पळोवया मागीर म्हणटा सर्वेस्पोर जोरी पातकां तुमची लाल तांबडी जोरी तुमची पातकां तांबडी लाल दुकरांची घाण गुट्टाण वास सोंसपाक जायना जायत वेळा म्हणटा दुकोर हाय न्हू ते गांवांत न्हू जाय पयसून वास येता हे गांवांत दुकोर पुसताय दुकोर हाय वास येता जाणा तुमी आनी तडी पाडी वीट येता ते धोणाची न्हू पावसाची चडी घाण गुट्टान सोंसपाक पूण तांकां कांय जायना ती रावतात तांकां कांय जायना ते दुकरा बोले रावताय तांकां व्हडलें कांय जायना पूण दुसरो मनीस थिंगा तर वशी कितें येता वास येता सोंसपाक जायना तसो मनशाकूय बी पातकान जेता तेन्ना कितें येता वास सोंसपाक जायना पूण देव बाब कितें म्हणटा जोरी पातकां तुमची लाल तांबडी तोरी बर्फा वरी जातले तुमी नितळ धोवी बर्फा वरी तुमी जातल्यात नितळ धोवी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अशेंच कितें बापायन केलें पुताची घाण गुट्टान आसली म्हाका भाणान उदक घातलें आसलें सर घाण दिला आसता सारको सोंडागेन काडला आसता सगळो घाण आनी ताका बऱ्यांतलें बरें कितें दिलें आंगोस दिलें मनशाच्या जिवितांत तांबडी लाल पातकां तोरी जातल्या तुमी बर्फा वरी धोवी मागीर जोरी ती बिरोंडा सारकी किरमिजी तांबडी तोरी कापसा वरी जातले तुमी धोवी सजमल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून बाबडीनो देवाचें आजीरपण देवाचें आजीरपण देवाची कृपा देवाचो मोग पातक्यांक घातक्यांक अस्कोतांक बळ आनी शक्ती बळ आनी शक्ती हे वेळार म्हाका उडक्यास येता एका तरणाट्याचो ताचें नांव आगुस्तीन आगुस्तीन हो तरणाटो तरणाटेपण जियेतालो कसलेपण तरणाटेपण तरणाटेपण म्हणल्यार न्हू सगळें सारकें उचाबळ्ळें कसलें ते ओलींनी दवरना आनीक सुपानूय बी दवरना देखना आसलो देखिलें आनी सद सद चाबिलें आमचे भशेन देखना आसलो देखिलें आनी सद सद चाबिलें तें कसलें फळ
त्यान पडलोलें ना कितें जातलें त्यान पडलोलें ना हें तरणाटेपण देखना आहलो देखिलें सॉल सोद चाबिलें मायकीचा तें माय पया अशेंच कितें ह्या आगुस्तिनाच्या जिवितान घडलें तरणाटेपण उत्साह बळायती होलीना सुपान धरना अशें ताचें जिवीत जालें पूण ताची आवय मोनिका आवय कोण मोनिका ह्या आवयन ह्या पुताक सोडलो ना आवयन पुताक सोडलो ना हो पूत पयस वेता पयस वेता पयस वेता तितली ताची आवय ताका लागीं हाडूंक दीस रात मागता दीस रात मागता बाबडो आयज जायते तरणाटे गेल्ले आसात जायते गोरकार गेल्ले आसात दीस रात दिमेर रावप हे तरणाटे खातीर मागप आनीक चड शेवटी हो एका दिसाक हो असो एका गार्डनार सांगतात ते तो जिवितान सांडलेलो कसो हे जिवितान ताका देवाचो आवाज येता उक्तें कोर आनीक वाज उक्तें कोर आनीक वाज ताणें सगळें तरणाटेपण सगळीं पातकां सगळी गार्बेज सगळीं दुकराची धण ताणें कालयलें कोणें कोणें आगुस्तिनान सगळें कालयलें आनी थोडी फावटी हें धण कालयता आसतना इवन ते थोडे बायलां फाडलें लेगून गेलो तो ताकी भुरगीं लेगून जालीं आगुस्तिनागेर भुरगें लेगून जालें म्हणटात पूण हें सगळें केलें ताणें पूण जिवितान खुशाल खुशाल नासलो पातकां कोत्ता आसतना घडये तूं खुशाल दिसत पूण जिवितान तूं खुशाल एक पातोक आनी दोन पातोक आनी तीन पातोक जिवितान खुशाल नासलो अशे वेळार तो देव ताका देवाची उतर ताका मेळटा कुडीचे वंदावणे प्रमाणे जिये नाका कितें म्हणलां कुडीचे वंदावणे प्रमाणे जिये नाका रोमन चॅप्टर 13 verse 14 रोमन चॅप्टर 13 verse 13 ऑनवर्ड उक्तें करात verse 12 page number 2052 verse 11 सन वाचूया काळ पावलो काळ पावलो म्हूण तुमी तर जाणात म्हूण तुमी तर जाणात न्हिदेंतली उत्सव वगत जालो हा न्हिदेंतलो उत्सव तूं हे पातकांत जियेता देवाचो पयस जियेता मागीर आमी बाबात दवरलो आनी बाबात दवरलो त्या दिसा परस आमची सोडवण आतां अदीक लागीं आसा आमची सोडून आतां अदीक लागीं आसा दीस लागीं पावलो देखून काळोखाच्यो वायट कोन्यो रात सरत आयली आनी दीस लागीं पावलो देखून कितें कर काळोखाच्यो वायट कोन्यो सोडून दिवया काळोखाच्यो वायट संवयो सोडून दिवया आनी झुजाची हात्याऱ्या घेवन दिसा उजवाडाच्या कोन्यांक लागुया बाबडो जायते जिवितांत ताचें घडलें जायते जिवितांत ताचें घडलें पूण झुजाची हात्यारां पयलें म्हणल्यार देवाचें हाजीरपण तूं पातकां सगळें झुजूंक सोडटाय देवाचें आनी दुसरें व्हडलें व्हडलें हात्यार कितें बायबल देवाचें उतर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वर्स 13 दिसा उजवाडाक सोंपता तशें मानसुगेन आमी चलुया हा पयस पयस गेल्यान होय बी आगुस्तीन पयस पयस गेल्लो काळोखान जियेतालो हो विचित पूत खंय जियेतालो 5 स्टार हॉटेलान मनशार पयलीं घोड्या 5 स्टार हॉटेलान जियेता आसलो
आता कोणागे हॉटेलान जेवपाक पावलो दुकराच्या कोणाच्या दुकराच्या दुकरांच्या बरी लायट आसता थिंगा उजवाड पडटा होय ना दुकरांच्या तुमी दुकरांच्या हितून लायट घालून दवरतात ना काळोखान आसलो मागीर दुमशाणा नाकात दुमशणां नाकात बेबदी काय नाका बेबदी काय नाका पगडपण व बेमुर्या नाका. पजोपण व बेबोऱ्यान नाका झगडी आणि नाटकायो नाका झगड्यान नाटकायो नाका हे जिवितान काळो काडटा जिवीत काळोख व्हरपी दुमशणां बेबदिकाय पोजळपण बेमर्याद झगडी आनी नाटकायो तुझें जिवीत कितें कोत्ता काळोखी कोत्ता अशें जिवीत काळोखी गेलें आगुस्तिनाचें ह्या वस्तूंनी ताचें जिवीत कितें केलें काळोख केलो ह्या वस्तूंनी विजय जिवीत कितें केलें काळोख केलो ह्या वस्तूंनी तुझें आनी म्हजें जिवीत बी कितें जाता काळोखाचें हालेलुया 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 वर्स 14 तुमच्या पातकी सभ्याच्या वंदवण्या प्रमाणे चलू नाकात तुमच्या पातकी सैमाच्या वंदवण्या प्रमाणे चलू नाकात चलू नाकात हो पूत बापायचें घर सोडून पयस कित्याक गेल्लो कित्याक ताका जाय ती भशेन जियेपाक जाय म्हूण ताका जाय ती भशेन जियेपाक जाय म्हूण जाय ती भुरगीं देवा सोडलीं पयस वेतात आवय बाबाय सोडलीं पयस वेतात कित्याक तांकां कोणें विचारलोले नाका आनी एक दिसा म्हाका कोण सांगूंक लागलो फादर आदी म्हण लागलो चेड्यांक लॉज दिसनासली चेड्यांक लॉज दिसनासली फाटल्यान कोणाक बसूंक चेडवांक हो चेडो उमकेलो चेडवाक घेवन बसून घेवन गेलो म्हूण कोण चेड्यांक लॉज दिसनासली म्हणजे कोणाक लॉज दिसताली कोणाक लॉज दिसताली चेडवांक आनी चेडवां आपूण कोणा गेले हें कोणा जावपाक कितें कोत्ताली चेडवां हांव कोणागे चेडू हें कोणा जावपाक कितें कोत्ताली तोंडाक बांदताली आनी आतां म्हणलो ऑपोजीट जालें आतां चेडवां कोणा गेले कळल्यार कोतें येता पूण चेडो कोणागे कळूं जायना देखून आतां चेडे कितें करूं लागले खंय चेडे तोंडा बांदूंक लागले बाबा न्हू अशींच मनीस आपल्या तुमच्या पातका सैमाच्या वंदावणे प्रमाणे चलूं नाकात ताका लागून कोणाक गेलीं भुरगीं कोणाक गेलीं हांव थोड्या गांवांनी आसता आनी एक साक फादर म्हणलें हे सगळे चेडवां चेडे येवन म्हणलें सगळे पिड्यार कोत्तात आनी एक दिसा हांव थंयसर गेलो वचत जाल्यार हांव गेल्लो आमची तरणाटी आहात म्हूण कोणाची आमची तरणाटी पूण म्हाका आमची एकटेंय सांपडलें ना हेजी ओट आमची तरणाटी बरी ना आमची तरणाटी कोण सांपडत म्हूण आपल्या गांवांनी नाडबुदी करिनात कोणाच्या गांवांत कोत्तात आनी दुसऱ्याची तरणाटी कोणाच्या गांवांत कोत्तात सगळें लास्ट एकूच तें हे सगळे सोऱ्या बियेवपाची चेडवां चेड्याचे भानगडी हिंगा केल्यार सगळें कितें जातलें पयस पयस या हे पुतूय बी हे खोटेपण करपाक कितें जालो पयस गेलो हो आगुस्तीन बी हे खोटेपण करपाक जाय देखून देवा सोडलो कितें गेलो पयस पयस गेलो आयज मनीस आपले खोटेपण करपाक जाय देखून देवा सोडलो दुसऱ्या गांवांनी वेतात आनी हेंच पळोवपाक हांव काडलो आनी एका तरणाटेन सांगलें फादर आमचे तरणाटे कितले बरे ते सांगता म्हण लागलो बस फाटल्यान म्हण लागलो हांव काडलो आनी बसलो आनी गेलो आनी वचूं जाल्यार सगळे आमचे मोबायली थंय आहात फादर म्हणनाका सगळे आडा पेडा कितें बाटले सगळे उडोवन पिंच्यान जावन कोणा खबर थोडी बायक थिंगा उरल्यो ते नंबर काडलो आनी आयलो फादर येता कशें कळ्ळें वास कळ्ळो कोण जाणा नंबर थोडे पयले आयज पातो करपाक सैमाचे
तुमच्या पातकी सैमाच्या वनावणे प्रमाणे चोरू नाकात, पूण तांची झूज करून दुसरी हातार सोडून खुद सोम्या जेजू क्रिस्ताक धरात. पावडीनो, देवासुली पयस केल्या तांकां आमकां जेजू वेणे देवा वेणे बागेवन जिवीपाक जायना. ही उतरांनी आगुस्तीनी जिवीत बदललें. कोणें जिवीत बदललें? आगुस्तीनी जिवीत बदललें. पयस गेल्लो तो लागीं आयलो, इतलो लागीं आयलो. तो सिमरारी गेलो, पाद्री जालो, पाद्री जाल्या उपरांत बिशप जालो, आनीक जायतें बरयलें ताणें. आनी आयज हो आगुस्तीन सांत आगुस्तीन म्हूण संवसाराक पोंचळटा. देवाक जितले आमी लागीं रावता, देवाचें हाजीरपण आमी अनुभवता, तितले बागेवनपणान आमी वाडटा. जितली आमी देवासुल्ली पयस वेता आमकां जिवीत ना. आयज जायतो लोक देवासुल्लो पयस पयस वेता. कितें करतात? देवासुल्ली पयस पयस वेतात. आनी कित्याक देवासुल्ली पयस वेता? जायते जाणांक आपली गार्बेज आपणाक जाय तें करूंक जाय. कोणें कांय पावटी हें आमकां जिवीत सजमना. पावडीनो, हांगासर जायतो लोक जायते सीज जेजू शिले पयस गेले. जायत्या लोकांनी देवाक सोडलो. आनी जेजू आपल्या सिसांक विचारता, जॉन चॅप्टर 6 verse 66 onward. Page number 1934. बेगीन उक्ते करात. Page number 1934 verse 66. ह्या उपरांत ताच्या शिष्यांतली Okay, go 65. आनी ताणें म्हणलें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापान हे देणें फावो केल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना. Okay. ह्या उपरांत ताच्या शिष्यांतली जायतीं जाणां कोडसरून गेलीं. जाय जाणां कोड सोडून गेली. आय तर मीस आहा, कोणाक मीस रितीर आहा, कोणाक जाय. देवा उतर पोटगोड जाता, कितले जाणांक जाय नाका. घरांत तेच करपाचो आहा, कितलीं भुरगीं वेळाक येतलीं. कितले जाणांक बायबल वाचूंक जाय, वाचूंक वेळ आहा ना. आय देवा शिल्ली जाय ती भुरगीं तरणाटी आवय बापूय पयस गेल्यान. म्हणटरी त्या उपरांत ताच्या शिसांतली जाय जाणां कोड सोडून गेलीं. आनी मागीर आनी ताच्या सांगाता आनीक भोवनां जालीं. ताचे सांगाताक आनीक भोवनां जालीं. ताचे सांगाताक आनीक भोवनां जालीं. भोवनां जालीं. आनी जेजून हें पयलें. आनी जेजून कितें म्हणटा तें पळयात. जेजून 12 जाणांक म्हणलें, जेजून 12 जाणांक म्हणलें, ते आयच्या ह्या रितीरान वांटो घेतल्यांक तुमकां सगळ्यांक जेजू कितें म्हणटा? तुमी वचूंक सोदतात बी? तुमी वचूंक सोदतात बी? तुमी बी पयस वचूंक सोदताय? देवाच्या हाजीरपणाला पयस वचूंक सोदताय? ह्या आपोस्तांनी, ह्या सिसांनी, ह्या पयल्या पाप साहेबान सिमांव पेद्रून कितें जबाब दिलो? सिमा पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण वेतले आमी? हा, सगळ्यांच्या नांवान, सगळ्या आपोस्तांच्या नांवान. वडील कोण? पेद्रू. पेद्रून जबाब दिलो, कोणाशी म्हूण वेतले आमी? लॉर्ड, whom shall we go? तुज्या हाजीरपणान सोदशिल्लो खंय म्हूण हांव? खंय म्हूण हांव वेतलो? मागीर तुजी उतरां सासणीक जिविताची. तुजी उतरां सासणीक जिविताची. यू हॅव वर्ड्स ऑफ इटर्नल लायफ. मागीर आमी बाबा तोत्ताव आनी तूं देवान संस्कारलो म्हूण आमकां खात्री जाल्या. हा, तूं देवाचो पूत म्हूण आमी
तुझेर बाबा दवरता हालेलुया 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 दोन्ही हालेलुया हात भरून हालेलुया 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 थोडोस वेळ तुझेर नदर मार तुवें देवाच्या हाजीरपणांतलो पयस गेलाय हे देवा उतर तुका कितें सांगता देवा हांव पयस गेलां देवा हांव म्हज्या जिवितांत सांडलां कोडे हांवेंच म्हाका सांडयलां हांव परतून येतां लॉर्ड आय कमिंग होम सायब हांव परतून येतां तुझेर विश्वास दवरून परतून येता तुझेर पातयेवन हांव परतून येता एक सुरो वाटसुरो जावन हांव जियेलां परतून येता तुझे बेगीन हांव परतून येता विश्वासा सोम्याचे चलत आसतना विश्वासा सोम्याचे मोशा गायना जोरी वादळ मोळवाचे सुरगीच्या रस्त्यार हांव विश्वासाची तो म्हाका सांगचो ना आसा म्हजो म्हजो मोगाळी ताची पात येता ससनाच्या ससना Come back to God. God is waiting. You may harden your heart. तुझी काळीज धरून केला श्री देवाचे नाव घडीक पिड्यार केला देवाची कृपा देवीक जिवीत तुवें वगडायला दुनिया तुझे देवीक जिवीत तुवें म्हाका दिल्लें हांवें वगडायला बगूस म्हाका परतून तुजे विश्वास दवरून तुझे बेगीन हांव येता हे पातखान वाट चलता आसतना हे काळोखान ही वाट चलतना दुनिया परतून तुझे बेगीन हांव येता तुझे बेगीन हांव येता Book of Psalm 57 verse 10 स्तोत्रांचे पुस्तक 57 वडी 10 कित्याक मळबायतलो ऊंच तुजो मोग कुपां पर्यंत चडटा तुजी काकलूत आनी दया
तुजेर हांव विस्वासता, तुजेर हांव पातयेता म्हजे देवा. म्हज्या पातकाचेर न्हय, म्हज्या ग्रेसकायेचेर न्हय, म्हज्या शिकपाचेर न्हय, तुजेर हांव विस्वासता. I trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I believe in my Lord and my God. Yes, I trust in you. विश्वासा सोम्याचे चलत असताना विश्वासता सोम्याचे विश्वासता सोम्याचे मोच्या गायना जुरुय वादळ मोळबाचेर जुरुय वादळ मोळबाचे सुरगीच्या रस्त्यार हांव विश्वासता जेसू हांव विश्वासता जेसू तो म्हाका सांगचो ना तूं म्हाका सांगचो ना आसा मोसो इश आसा मोसो इश आसा मोसो इश मोसो मोगाडी मोसो मोगाडी ताचेर पात येता ससनाच्या ससना. Yes, Lord, I trust in you. And I surrender the whole world and everything of my life to you, God. सगळें तुका समर्पण करता. आख्खो उचाबोर जाल्लो संवसार देव नासलो संवसार देव नासली कुटुंबां ही दुनिया तुका हांव भेटयता दुनिया तुका भेटयता. ह्या संवसारान सगळें आसा पूण देव ना. देवासल्ली पयस केल्ली पिडेवंतां दोरेकार राष्ट्राची मनशां भुरगीं तरणाटी सगळीं तुज्या हातान दवरता. गोट्टा ती दिमी घालात आनी वेळार सगळ्या खातीर विनंती करून जेजूक समर्पण करुया. सगळे जेजू समर्पिता तुझी सुराव भेटयता सदांच मोको ताचेर पातयेवन सोम्याताया जियेता. सर्व साव दिता सर्व साव दिता सर्व साव दिता सर्व साव दिता सर्व साव दिता. सगळो म्हाका सर्वंडारा हांव समर्पिता सर्व साव दिता सर्व साव दिता. Lord, I surrender सर्व साव दिता. All my wickedness, Lord, I surrender. सगळो म्हाका सर्वंडारा हांव समर्पिता सर्व साव दिता सर्व साव दिता सर्व साव दिता. म्हज्यो अस्कोताय पिडा रोग तुका भेटयता. सगळो म्हाका सर्वंडारा हांव समर्पिता.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus, for your blessing. Thank you, Lord. Lord, I surrender. Lord, I surrender my mind, my heart, my soul. Lord, I surrender every human being, every those who are longing for your grace. We are longing for your grace. We are longing for your grace. Hallelujah, hallelujah, well done, hallelujah, hallelujah. Thank you, Father, thank you, Jesus, thank you, Holy Spirit. Lord, Lord, bless us with the power from above. Lord, we surrender. Lord, we worship you. Lord, God, mighty Lord. I surrender all. I surrender. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender. I surrender all. I surrender. I surrender all to Thee, all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Sarva Samdita, Sarva Samdita, Sarva Samdita, Sarva Samdita, Soklas Mata. Soklos Mata, Survundara, Sumurbita, Surva Samdita, Surva Samdita, Sobre Majos Kutayo, Surva Samdita, Mujhe Barabian Kutum, Soklos Mata, Survundara, Sumurbita. I surrender all. I surrender. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, bless this all the children, all those who are longing for your grace, Lord. Bless them, everyone. Hallelujah, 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 hallelujah. हे पुतान बापाय सवें काळीज धारून केलें हो पूत बापायची नुद्री सुशिलो पयस गेलो आयज तूं आनी हांवूय घडी पयस गेल्लीं फुडें आमच्या जिवितान देवा सवें आमचें काळीज धारून केल्लें देवाच्या हाजीरपणां आशिल्लीं खंय म्हूण आमी वेतले देव वाट पळयत रावता तुवें तुजें काळीज धारून गेलें सायत पूण देवान आपलें काळीज चुरचुऱ्यांनी मोगाचें बोगसण्याचें करून देव तुका ह्या वेळार आशिर्वाद दिता हो देव तुका वेंगयता हो देव तुका कृपेचेर कृपा वांटता हे वेळार भक्तीन ताचो आशिर्वाद आमचेर आख्खे पवित्रतेचेर आख्ख्या मनीसकुळाचेर मागुया